मुखेल वोल दोनयाक चाकराचो उपकार आसतलो। नियालाक आदार आयज आमी सांत मार्टीन हाचो उगडास करता। ल्हानपणीन तावन ताका जेजूचो मोग आसलो। एका दिसा हो सांत एका भिकाऱ्याक भेट्टा आनी त्या भिकाऱ्याची दशा पळोवन सांत मार्टीनाक खूब वायट दिसता। तो आपले आंगावलें काडून ताचे 2 कुडके करता आनी त्या भिकाऱ्याक दिता। तेच राती ताका स्वप्नान तेंच आंगावलें जेजू घालून दिश्टी पडटा। चालतो खालतो हो भुरगो एका दिसाक एक बिस्म जावन सांत जावंक पावता। जानवायेचें पुस्तक आमकां देवाची जानवाय आपणावन ताचे येवजण्यांचेर पातयेवन जियोंक उलो मारता। आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता। जेजूक आमचें व्हडपण पदवी नांव नाका, पूण आमची ल्हानविकाय आनी कालतेपण तो आशेता। जे परी एक बरो चाकर आपल्या दोनयाची पूर्णपणी सेवा करता, आमी आमच्या जिवितान दयालाय दाखोवन मागणें करून त्याग करून देवाच्या मोगाक विस्वाशी रावंक जाता। सांत मार्टीना भाशेन ल्हान ल्हान कोरण्यो करून देवाक ओदीक लागीं सरुया। म्हजो थाराव ल्हान ल्हान कोरण्यो करून म्हज्या दोनया देवाक विस्वाशी रावंक वावुरतलें।